नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दादरा नगर हवेली, दीव आनी दमण ह्या केंद्रशासीत प्रदेशांक देशाचे दायज म्हळां. गुजरात भेटे वेळार आयज सिल्वासात 2587 कोटी रुपया मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे तांणी उक्तावण केलें आनी कांय प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. सिल्वासात 450 खाटीच्या नमो हॉस्पिटल आनी संशोधन केंद्राचे प्रधानमंत्र्यांनी उक्तावण केलें. तशेंच दीव, दमण आनी दादरा नगर हवेली ह्या केंद्रशासीत प्रदेशात 1075 कोटी रुपया मोलाच्या 25 उदरगत प्रकल्पांचे ताणें उक्तावण केलें आनी 13 प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर घालो. हातूंत दमणात 300 खाटींची क्षमता आशिल्ले मारवाड हॉस्पिटलाचे 4 ब्लॉक बांदप, राष्ट्रीय महामार्ग 848B चे रुंदीकरण करप, खानवेलात उपजिल्लो हॉस्पिटल बांदप हांचो आस्पाव आसा. उपरांत प्रधानमंत्री सुरतात अन्न सुरक्षा संपृक्ती मोहीम चालीक लायतले. सुरतांतल्या सुमार 2 लाख लावार्थ्यांक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न येवजणे खाला लाव मेळटलो. फाल्यां आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान प्रधानमंत्री मोदी नवसारींतल्या लखपती दीदी संमेलनाक हाजीर रावतले. प्रधानमंत्री मोदी 25,000 परस चड आप मजत गटांतल्यान 2.5 लाख बायलांक 450 कोटी रुपया वयर मजत दितले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला वर्स 2027 मेरेन भारताक संवसारांतली तिसरी व्हड अर्थवेवस्था करतले अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. केंद्रीय उद्देगीक सुरक्षा दळ म्हळ्यार CISFचो 56वा स्थापणूक दीस मनोवपा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. देशांतल्या म्हत्वाच्या संस्थांची राखण करपा खातीर तैनात केल्लो CISF हो राष्ट्राच्या उदरगतीचो म्हत्वाचो भाग आसा अशें तांणी सांगलें. तशेंच तांणी CISFच्या बायलां पंगडाची तोखणाय केली. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी भारत आनी युरोप मजगतीं संवाद वाडत आसा अशें सांगलें. आयर्लंडांत युनिव्हर्सिटी कॉलेज डब्लिनांत जाल्ल्या उलोवपांत तांणी भारतीय अर्थवेवस्थेचे वाडीचेर भर दिलो. हालींच युरोपीय आयोगाची अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेन हिणें 21 आयुक्तां वांगडा भारताक दिल्ल्या भेटीचो तांणी उगडास केलो. सुमार 23 वर्सां सावन भारत आनी युरोपीय संघ मुक्त व्यापार कबलातीचेर वाटाघाटी करता आनी ह्या वर्सा अखेर मेरेन ही प्रक्रिया पुराय जातली अशी आस्त तांणी उक्तायली. भारत ही 5वी व्हडली अर्थवेवस्था आसा आनी ह्या दशकाच्या निमणे मेरेन ती 3ऱ्या सुवातेर पावतली अशें तांणी म्हटलां. जन औषधी दीस लोकांच्या उंचेल्या दर्ज्याची आनी परवडपी वखदां दिवपाची सरकाराची वचनबद्धता दाखयता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आतां दर्जेदार वखदां देशाच्या दरेका कोनशाक कशी पावतात, परवडपी वखदां भारतीय कुटुंबांनी कशी चड बचत करून दिवपी थारतात आनी भारताचें जन औषधी मॉडेल आतां संवसाराक कशें उर्बा दिता हाची म्हायती तांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिली. काळजाचेर उपचार करपा खातीर उपचार पद्दती आतां पयलीं परस चड परवडपी जाल्या आनी धोपर प्रत्यारोपण करपाचो खर्च उणो जाला अशें तांणी सांगलें. PM नॅशनल डायलिसीस प्रोग्राम किडनी दुयेंतीं खातीर उपेगी थारला अशें तांणी मुखार सांगलें. केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा हांणी अच्छी भी आनी सस्ती भी ह्या मंत्रान चलपी प्रधानमंत्री भारतीय जनऔषधी येवजण सगळ्यांक बरी वैजकी सेवा मेळोवन दिता अशें सांगलें. जनऔषधी दिसाचेर दिल्ल्या संदेशांत तांणी सांगलें की आतां 12,000 वयर जनऔषधी केंद्रां दर दिसा 10 लाख लोकांक सेवा दितात. ह्या केंद्रांनी 50 ते 90% उण्या दरात उंचेल्या दर्ज्याची वखदां दितात. ह्या उपक्रमाक लागून दरेका भारतीयाक गरजेच्यो भलायकी सेवा मेळपाची खात्री जाता. प्रधानमंत्री भारतीय जनऔषधी येवजणे खाला परवडपी आनी दर्जेदार वखदांचो नवो मानक थारायता, दरेका नागरिकाक दर्जेदार भलायकी सेवा मेळपाची खात्री करता अशें केंद्रीय भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी सांगलें. बेल्जियमची राज्यकन्या ॲस्ट्रीड हिणें आयज मुंबयच्या राजभवनात महाराष्ट्राचे राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांची भेट घेतली. राजकन्या ॲस्ट्रीड आनी राज्यपाल हांणी वेवसाय, वेपार वाड, 5वी उर्जा, पर्यटन, शिक्षण आनी संस्कृतीक संबंद अशा साबार प्रश्नांचेर चर्चा केली. तामिळनाडूंतल्या तिरुत्तिनी शोलिंगूर मार्गाचेर जाल्ल्या रस्तो अपघातांत 5 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 20 परस चड जाण जखमी जाल्यात. जखमींक उपचारा खातीर तिरुत्तनी लागसारच्या हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. भारतीय हवामान खात्यान कोंकण, गोंय, केरळ, दर्यादेगेवेलो कर्नाटक आनी आंध्र प्रदेशांतल्या कांय सुवातांनी उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला. ह्या वाठारांनी फाल्यां मेरेन उश्ण आनी दमट हवामानाची परिस्थिती चालू उरतली अशें खात्यान सांगलां. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी सिक्कीमांत कांय सुवातांनी वीज पडपा सयत गडगडपाची शक्यताय आसा अशें IMDन म्हळां. फ्रांसात जाल्ल्या ऑर्लिन्स मास्टर्स सुपर बॅडमिंटन सर्तीत भारताच्या आयुष शेट्टी हाणें दादल्यांच्या एकोट्या गटांतल्या क्वॉर्टर फायनलींत पावल घाला.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.